आज आमी आमगे जो ड्रायव आसा तो पेडां खारेबान त्या वटेनी केल्लो, म्हळ्यार इंटरनल केलो आनी तेतूंक आमी 2 शॉपांक सेल केली. कित्याक खातीर म्हळ्यार एक्चुली तेजेर ट्रेड लायसन्स ना म्हूण कंप्लेनूय आसली आनी मागीर आमी त्या एरियाक करतालीच न्हू, एरिया वायड आहा म्हणटकीच आमी कांय सगळे जाग्यार पावना म्हणटकीर आमी आज कितें डिसायड केलें, टायम येयलो हें जालो म्हणटकीर वेळ जालो म्हणटकीर आज त्या वटेन गेले आनी ते चॅकींग करतना 2 आमकां विदावट ट्रेड लायसन्स हें केली. दे हॅड एप्लायड बट तेगेलें हें बी मेळ्ळें, बट ट्रेड लायसन्स ना म्हणटकीर आमकां तें सील करपाक भाग पडलें. आनी त्या वटेन चॅक केले खारेबाना त्या वटेन सगळे मोस्टली ओल्ड ही ती तांकां ट्रेड लायसन्स आसा. आज पर्यंत सर कितले ट्रेड लायसन्स शॉपां केले? आज पर्यंत कितले शॉपां केले सीज केले? आज पर्यंत म्हळ्यार नियरली म्हाका 40 सुमार आमी सील केल्ली जाली. तितले most of the with the fine जावं तेमी अप्लाय करतरी फी भरून ती रिलीज केली. आनी हो ड्रायव आमगेलो कंटिन्यू आसतलो. मोस्टली आमी फालच्यान आमचो ह्या सायडीक